हालेलुया. कोणी किती फंक्शन जायना म्हणजे काहीच जायना वैकीना प्रेस द लॉर्ड. तर आज चेडो त्याने सांगत असा आणि आज तो बरो आसा आनी तेका जेल्ले सगळे आज डायजेशन जाता. प्रेस द लॉर्ड. सगळे व्हडल्यातल्या पर्या. प्रेज गॉड. म्हजें नांव गौरटी, हांव बेनावलीचें. 2 वर्सां पयलीं म्हाका इल्लेशे कुडक्याक दुखतालें. सो 2-3 पासून डॉक्टराक गेलें. डॉक्टरान स्कॅन केलें, कांय मेळोना. मागीर ब्रादराक उलयलें. ब्रादर म्हणपाक लागलो कांयच ना, तूं आनीक 10 वोस डॉक्टर कितें म्हणटा तें पळय म्हूण. सो सीटी स्कॅन केल्या उपरांत डॉक्टर म्हणपाक लागलो एडिशन जालां आनी सोलपाचें तुका 2 वस्तू जायनाय. दुसऱ्या उतऱ्यान म्हणटाय नंबर 1 और 2. तेन्ना ओपन करचें पडटलें आनी खूंय कितें जालें तें गांठ पडल्या वो कितें जालें तें मांस वाडलां तें रिलीज करचें पडटलें. एक दीस म्हाका उगडास येयलो. ब्रादर एशें कोन्न रिट्रिटान बी सांगताले ती आपूण तिनांक सदां मागणेक बसत. सो त्या टायमार त्या दिसा निच्यो केलो आनी ब्रादर प्रेयरा बसत त्या टायमार हांवें म्हणलें जेजू तूं ब्रादराक कुशीक आसा. सो हांव सोत मानता तूं म्हज्याय कुशीक आसा म्हूण. मागीर नेक्स्ट हांव डॉक्टराक गेलो. डॉक्टर म्हणपाक लागलो कांयच भिरांत ना, सगळें नॉर्मल आसा. 4 म्हयन्यांनी म्हणजे जिबे इन्फेक्शन जालें, बॉल्स अशें येवपाक लागले. सर्जन म्हणपाक लागलो तो एक बॉल काडून बायोप्सी करपा जाय. उपरांत हांवें ब्रादराक फोन केलो आनी सांगलें आनी उलयलें. ब्रादर म्हणपाक लागलें कांयच ना, तें डास्टान जाता. सो डास्टान म्हटलें म्हाका सारकें हेंच जालें, हेंच जावपाक शकता म्हळ्यार ब्रादराक देव उलयलें म्हणटकीर हांवें सोत मानलें. सो तेणें म्हाका आनी एक ओपिनियन घेया म्हूण ENT बी वच म्हणपाक लागलो. मागीर ENTन एग्जामिनेशन केले उपरांत ENT म्हणपाक लागलो की तुका ऑपरेशनाची गरज ना. आनी म्हजी थर्ड टेस्टींग म्हणल्यार म्हगे मिडल बोटाक अशें करून किल्ल जाता. 15 इयर्स डॉक्टरान पयलीं केल्लें. सो सेम बोटाक म्हगे सेकंड टायम जालें. तेन्ना हांवें ब्लेस्ड उदक लायलें आनी ब्रादरीन ऑयल लायली आनी डॉक्टरान म्हाका टेस्ट ब्लड टेस्ट करून नेक्स्ट डे यो म्हणलें स्कीन स्पेशलिस्टान. सो सकाळीं हांव तें चोवपाक गेल्यार नाच जालें. पयलें ऑपरेशनाचें तरी मात आहा सगळ्यांक केन्नाय दुखता. बट जिजसान ऑपरेशन केल्लें तें म्हाका कांयच ना, माकूय ना, दुखोय ना. सो हांव देवाक आर्गां दितां आनी ब्रादराकूय बरी भलायकी.